Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. 31 जुलय मेरेन शिक्षणीक संस्था बंद. शिक्षण खात्यान नवे सर्क्युलर काडून शिक्षण संस्थांक आनी शिक्षकांक भुरग्यांच्या शिक्षणा विशीं म्हत्वाचे निर्देश दिल्यात. 31 जुलय मेरेन शिक्षणीक संस्था बंद. ऑनलायन शिक्षणाचेर भर दिवचो. 2 वरां वयर ऑनलायन क्लासी घेवच्यो न्ही, हेर पद्दतीन उपेग करचे. शिक्षक आनी हेर स्टाफान घरा रावनूच काम करचें. प्राथमीक शाळेच्या भुरग्यांक ऑनलायन क्लासी नाकात. प्राथमीक भुरग्यांक वर्कशीट आनी हेर अभ्यास दिवचो. पालकांची मदत घेवची. सर्क्युलरान दिल्ल्या निर्देशा वरवीं शिक्षण संस्थांनी खात्याक रिपोर्ट धाडचो आनी हायर सेकंडरीनी 11वेचें एडमिशन ऑनलायन करचें. हो सर्क्युलर जाहीर जातात आप आनी गोवा फॉवर्डान आपल्यो प्रतिक्रिया दिल्यात. बेटर सेन्स प्रिवेल की ती आयली, पूण आतां आमकांय मातशें अशें कशें आमच्यो मागण्यो आतां मान्य जावपाक लागल्या, तर आमकांय मातशें बरेंच हें लागलें की गोवा फॉवर्डच्यो मागण्यो सरकार एक्सेप्ट करपाक लागल्यो श्यो. जाल्यार आतां खबर कळ्ळें की उत्तर गोंयांत एका गोंयच्या एका टॉप राजकारणाची घरकान्न जंय शिकयता त्या स्कुलान, त्या स्कुलान कोवीड जाल्लें आहा. म्हणजे जे पर्यंत पाळी आपल्या आंगार येना त्या पर्यंत भिवपाची कांय गरज ना म्हणप, आनी जेन्ना सगळ्या आंगार येता तेन्ना भिवपाची गरज आनी मागीर ऑर्डरी रोखड्यो येतात. नेवर सेड, बट आतां ही ऑर्डर आयल्यार for school section for teaching and non teaching staff. आमी मागतात की हायर एज्युकेशन जे आसात, डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन बाब प्रसाद बाब हाज्या कडेन मागतात की फॉर कॉलेज सेक्शन आनी मुखाल्लें जें हायर एज्युकेशन आसा हांकांय तें इम्प्लिमेंट करचें. कारण गोंयांत आज प्रत्येक दिसान 150 वयर केसी जावपाक लागिल्ल्यो आसा, स्पायक एकदम वाडिल्ले आसा. So let us not discriminate between the primary level, school level and the higher education level. गोंयचो मुखेलमंत्री बाब दोतोर प्रमोद सावंत, आयज तुज्या सरकारान जे शिक्षकांक रिलॅक्सेशन 31 जुलय पर्यंत दिवपाचो आदेश काडला त्या बद्दल आम आदमी पक्षा तर्फे तुमच्या सरकाराक परबीं आमी तुमचें अभिनंदन करता. आमी फाटलो 1 म्हयनो तुमच्या लक्षान हाडीत आशिल्ले की 30 जुनाक केंद्र सरकारान एक आदेश काडलेलो की let the teachers work from home म्हणून, पूण तुमी तें समजून घेनाशिल्ले. आतां भुरगीं सगळीं ऑनलायन शिकतात घरा कडल्यान, सो टिचरींनी स्कुलांतसून शिकयलें ऑनलायन जावं घरा कडल्यान शिकयलें हातूंत कांय वेगळो फरक पडचो नाशिल्लो, पण तुमकां तें समजनाशिल्लें. सो आमी तुमच्या नजरेक परते परते हाडून दिताले. आतां तुमी आज जो हो निर्णय काडला तातूंत आमकां 2 प्रश्न पडटात. एक म्हणजे 31 जुलय पर्यंत तुमी हो जें रिलॅक्सेशन दिलां ते फक्त 5 दिसां खातीर दिलां, म्हणजे आज नागपंचम, फाल्यां आयतार आनी फुडले 5 दीस स्कुलांक टिचरांनी जावं नॉन टिचींग स्टाफांनी येवपाची गरज ना अशें तुमी सांगलां. सो हे 5 दिसांनी नक्की कितें जातलें आनी हो निर्णय असो घेवपा फाटलो तुमचो हेतू कितें तें आमच्या अजून लक्षांत येवंक ना. हें फक्त एक अशें काचकुल्यो बी काडून एक चाळयना कोणाक, तशें 5 दिसांक तुमी चला घेया मजा करा रे अशें करून तुमी टिचरांक खोशी केल्या अशें आमकां दिसता. Bureau report, Prudent.